मोगाच्या भाव भयणीनो, हा साखे पवित्र सभे बरोबर आमी भोव पवित्र रित्वेची बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या तेगां जोणांची परब समरमता. आनी आमी पवित्र सभेचे शिकोवणेन व दोतोनींत जायते फावट शिकल्या. देव बाप रोचनार, देव पुत्र सोडवणदार आनी देव पवित्र आत्मो आमकां जीव दिनार आनी वाट दाखयनार. आयचीं तिनूय वाचपां पवित्र त्रित्वेचें जिवीत नियाळूंक आमकां आदार दितात. आयचें पयलें वाचप मुन्नेच्या पुस्तका वेलें आनी थंयसर देवाची जाणवायेची खबर केल्या. हे जाणवायेक शीम मेर ना, हे जाणवायेक ओरोंब आनी शेवट ना, हे जाणवायेक उंचाय खोलाय रुंदाय लांबाय अशें ना. ही देवाची जाणवाय सर्व बळिश्ट, ही देवाची जाणवाय मनशांचे जाणवाये परस खूब उंच उंच उरता. आनी हेच जाणवायेन देव बाप आपल्या भुरग्यांचें दर एक पावल राखता आनी सांबाळटा. आयचें दुसरें वाचप भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें आनी थंयसर आमकां देव पुताची खबर मेळटा. कोण परी देव बाप ह्या पुता वरवीं आमकां सोडयता, आमकां आपले कृपेचें भांडार वांटून दिता, आमकां भावार्थाचें दार उगडटा आनी किरीत भाशेन पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे भितर हो बरो वासो किल्लावन हाडटा. आनी हो बरो वासो आमकां फटयना. हें सत भाग्योंत पावलो हे रोमकारांक बरयल्ले चिटींत आमकां उगडापें करता. जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आत्म्याची खबर करता. तो म्हणटा, हो आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. हो आत्मो आपलें पोदोरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें ताणें आयकलां, जें कितें ताका कळीत जालां तें तुमच्या मनांत हाडटलो. देव बाप आमचें एक कुटूंब घडोवन हाडटा. देवपूत आमकां सर वायटांतलीं सोडयता आनी देव पवित्र आत्मो आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत देवाचे कुशे प्रमाणे चलून व्हरूंक आमकां आदार दिता. आज ही दोबाची परब आमी समरमतना ह्या आमच्या कोपेलाच्या वाठारांत आमी भाग्योंत आंतोनीक मान दिता. आनी हेचे समरमणेक आमी हो काय बरो विशय विचून काडला. पवित्र त्रित्वेचे कृपेन भाग्योंत आंतोनी नमूनो कसो धरून समुदायांत बरो वासो तिरावया. आनी हो विशय नियाळटना म्हज्या मनांत एक सादो अनुभव आयलो. एक फावट हांव GMC हॉस्पिटलांत कोणाचे तरी भेटेक भितर सरतालो आनी हॉस्पिटलांत भितर सरतना म्हजे वळखीचो एक दादलो ह्या हॉस्पिटलांतलो भायर सरता तो म्हाका भेटलो. आमच्या दोगांय मदें एक गजाल सुरू जाली आनी हांवें ताका असो विचार केलो, कोण बरो ना कितें? आनी ताणें जाप दिवन अशें म्हणलें, फादर, गोंयचो कुटुंबाचो असो कोण ना, पूण हालींच आमची एक शेजान आवचितूच पिडेंत पडली. तिची हॉस्पिटलांत भरती करची पडली. आयचे रातीक तिचे सांगाता रावंक हांव म्हजे बायलेक हॉस्पिटलांत पावोवंक आयिल्लो. आनी हो ताचो स्वभाव आयकतच म्हज्या मनांत दुसरो विचार आयलो आनी हांवें ताका म्हणलें,
तुजी घोरकान तुजी बायल ताचेशी रावसर तिच्या कुटुंबाचो तिच्या रोगताचो कोण ना तर. आनी तेन्ना त्या दादल्यान अशी जाप दिली, आसा एकलोच पूत आसा, पूण जायती कटपट जायते त्रास काडून हालींच परदेसांत नोकरेक गेला. आवयचे पिडेची खबर आयकून परत गोंयां येवंक सोदी, पूण आमी समुदायाची वांगडी शेजार समारी एकठांय आयलीं. आमी थोडी भोव भासाभास केली आनी सर्व शेवटी आमी असो निर्णय घेतलो, आमी तिच्या पुताक परत आपोवचो न्हय. ताका फुडार आसा, जायते कोश्ट त्रास करून तो परदेसांत गेला, पूण आमी समुदायाची वांगडी शेजार समारी एक एक दीस धरून आप आपले पाडेन येवस्तोरेक हॉस्पिटलांत सांगात दिवया. आयचो दीस म्हज्या कुटुंबाचो दीस. आज आमची पाळी, इट वॉज आवर टर्न. आनी हाकाच लागून हांव म्हजे घोरकान्नीक तिचेशी रात रावंक पावोवंक आयिल्लो. भाव भयणीनो, ही ल्हानशी करणी, पूण ही ल्हानशे करणे वरवीं कोण परी ह्या समुदायांत हो बरो वासो तीर जाता. कोण परी हे पिडेंत आशिल्ले वस्तोरेक, कोणाचो सांगात नाशिल्ले वस्तोरेक हो बरो वासो मेळटा ती आमकां सिद्ध जाता. आयचो विशय भाग्योंत आंतोनीक नमणो कसो धरून समुदायांत बरो वासो तिरावंक आमकां आपयता. भाग्योंत आंतोनीचें जिवीत दोळ्या मुखार धरून 3 मोडांचेर कसो आमी बरो वासो तिरावचो हाचेर हो आमचो थोडोबो नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमचो समुदाय म्हणटा तो आमचें कुटुंब. आनी पवित्र सभेची शिकवण आमकां अशें म्हणटा, फॅमिली इज अ स्कूल ऑफ कम्युनियन एंड एन इन्स्टिट्यूशन ऑफ रिलेशनशिप्स. कुटुंब म्हणटा ती एक एकचाराची शाळा. कुटुंब म्हणटा ती एक संबंदाची बांदावळ. आनी हाका लागून कुटुंबांत संबंदीक जिवीत भोव म्हत्वाचें. आनी ह्याच जिन्सान आमचो हालींच संपलोलो पाप साहेब आमकां जायतें मार्गदर्शन दीत आयला. तो म्हणटा, कुटुंबांत समुदायीक जिवीत तिरावंक आमी नवलां विस्मितां करची गरज ना, पूण सादीं सुदीं उतरां वापरचीं. कुटुंबांत कोणूय उपकार करता तेन्ना आमी थँक्स म्हणचें. कुटुंबांत कोणा आड आमी चुकता तेन्ना खालतीकायेन सॉरी म्हणचें. कुटुंबांत कोणाचोय उपकार जाय तेन्ना ल्हानविकायेन प्लीज म्हणचें. कुटुंबांत एकामेकाक आमी म्हत्वाचो क्वॉलिटी टायम दिवचो. घडटा जाल्यार कुटुंबांत एक तरी जेवण बरोबर जेवचें. सांगाती मागणें करचें. देवाच्या उतराचेर नियाळ करचो. वावराच्यो जबाबदारी तशेंच सूख दूख वांटून घेवचें. तेन्ना आमच्या समुदायांत हो बरो वासो अदीक अदीक तीर जातलो. आमचो कुटुंब समुदाय देवाची येवजणी प्रमाणे फुडें वेतलो. आनी भाग्योंत आंतोनीन हेंच केलें. ज्या समुदायांत तो जियेतालो, जी ताची कम्युनिटी आसली, थंयसर ल्हान ल्हान वावरांतल्यान ताणें ह्या समुदायाक म्हत्वाचो सांगात दिलो. ताच्या जिविताची कथा सांगता ते भाशेन तो व्हड जाणार, व्हड देवशास्त्र, पूण ही जाणवाय ताणें गर्वान मानून घेवंक ना, पूण सगळे ल्हानविकायेन तो खंय ह्या आपल्या कुटुंब समुदायांत, हे आपले कम्युनिटींत ल्हान ल्हान वावर करतालो. आयदनां धुवपाचो,
कुसनांत एर दुसरो आदार दिवपाचो. आनी ह्या ल्हान वावरा वरवीं ताणें ह्या आपल्या समुदायांत बरो वांसो तिरायलो. दुसरें कुटुंब समुदाय आमचे म्हळ्यार आमचो सरभोंवतणचो वाठार, आमचो समाज. आमच्यान म्हण येता समाज, समुदाय, द कम्युनिटी दॅट वी सी इन आर नेबरहूड एंड इन आर सोसायटी. आनी ह्याय जिन्सान आमच्या संपलोल्या पाप साहेबान हें वरोस उत्सवीक वरोस कशें आमकां एक कुरपेचें दान दिलें. आनी ह्या वर्साक आमकां बरो आशाची यात्रेकारां जावंक ताणें उलो मारलो. आनी गेल्ल्या मायाच्या म्हयन्यांत 9 तारखेर 2024 वर्सा आमकां एक मार्गदर्शनीक चीट दिली. लातीन भाशेन तिका असो माताळो दिलो, स्पेस नॉन कॉन्फुंदीत. म्हणजे बरो वाचो आमकां फटयना आयच्या दुसऱ्या वाचपांतल्यान घेतलोलीं उतरां. आनी हे चिटींत तो आमकां बरो आशाच्यो कुणां जावंक उलो मारता आमचे सरभोंवती आनी आमच्या समाज कुटुंबांत. He invites us to be tangible signs of hope to the prisoners and their families, to the poor, to the migrants, to people with disabilities, to the sick and the elderly, and especially to the youth caught up in different types of abuses. जेन्ना आमी असल्यांक बरो आशाच्यो कुणां जाता तेन्ना आमी समाज समुदायांत आमच्या सरभोंवतणच्या समुदायांत हो बरो वांसो तिरायता. आनी दुबाविरीत भाग्योंत आंतोनीन आपल्या जिवितान तेंच केलें. ताणें एका बुडटोल्या तरणाट्याक वाटावून ताका नवो बरो वांसो दिलो. एके वस्तोरेक ताच्या पुतान खोंट मारून घायाळ केल्ली तेन्ना आनी जेन्ना हो तरणाटो बोगसणे मागता तेन्ना ताणें हे वस्तोरेची दया करून तिका देवाचे पदवेन पेकोवणीचें देणें दिलें. ताच्या काळार पदवी आशिल्ले मनीस, दुडू आशिल्ले मनीस दुर्बळांक पिळटाले. हाचेर ताणें निशेध मारून समाजांत आशिल्ल्या दुर्बळांक बरो वांसो दिलो. आनी सांगतात गोरिबांचो हुस्को धरून थोडेच उंडे घेवन ताणें 1000 जाणांक हें जेवण वांटलें, हो उडो वांटलो. ताणें समाज समुदायांत हो बरो वांसो तिरायलो. आनी तिसरे सुवातेर आमचो समुदाय, आमची फिरगोस, द चर्च कम्युनिटी. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी सगळीं फिरगोस समुदायाचे वांगडी. आनी फिरगोस समुदायाचे वांगडी म्हणटोच ह्या समुदायांत हे फिरगोशींत आमकां जण एकल्याक खेरीत मुणयारपण आसा. आनी आमचें पयलें मुणयारपण म्हळ्यार आमचे फिरगोशींत एकचाराचें जिवीत जिवन बरो वांसो तिरावंक. भाव भयणीनो, पवित्र सभेची शिकवण आमकां सांगता द वेरी एसेन्स ऑफ द चर्च, द नेचर ऑफ द चर्च इज कम्युनियन. पवित्र सभेचें सैम म्हळ्यार एकचार. आनी जे सभेंत, जे फिरगोशींत, ज्या कोपेलाच्या वाठारांत एकचार ना, थंय जेजून घडलोली सभा ना. आनी हें सोत भाग्योंत पावलो बेस बरें कोरीतकारांक बरयल्ले चिटींत आमकां स्कुटावन सांगता. तो जेजून घडलोले सभेक, पवित्र सभेक एक कुडीक सर करता आनी म्हणटा जे भाशेन कूड आनी तिका पुस्कळ सांदे, पूण ही कुडीक बेस बरे तरेन वावरूंक सगळ्या सांद्यांची गरज. तेच भाशेन पवित्र सभेंत सगळ्यांच्या गुणांची, सगळ्यांच्या बऱ्या मोनांची, सगळ्यांच्या वरगुणांची गरज. आनी जेन्ना असल्या मनान आमी आमच्या फिरगोस समुदायांत वावरता, आमी ल्हान जावं व्हड जावं,
आमी शिकिल्लीं जावं नेणार जावं आमी तरणाटीं जावं उत्तार पिरायेर पावलोलीं जावं आमकां सगल्यांक आमचे फिरगोशींत आमच्या कोपेलाच्या वाठारांत किरीत मोणयारपण आसा आनी हाका आमी सगळ्यांनी खांद मारूंक गरज नाजाल्यार आमी पवित्र सभेची वांगडी न्हय आमी जेजूची कोरी शींच न्हय. जायते पावट घडये आमकां दिसता इगोर्जेन वो कोपेलान आमचे बसत हें करचें आमकां हें दिवचें असलें आमचें मन जाता. पूण आज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना ह्या आमच्या फिरगोस समुदायांत बरो वासो तिरावंक म्हज्यान हे फिरगोशीक ह्या कोपेलाक कितें दिवं येता, म्हज्यान खंयचे गूण ह्या आमच्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांची सेवेक घालूं येता हाचेर आमी नियाळ करूंक गरज. भयणीनो, आमच्या गोंयांत आज जायत्यो बांदावळी आसात. आमच्या भुरग्यांक दोतोन आसा, वेदी सेवकांची संस्था आसा, आमच्या तरणाट्यांक तरणाटांची संस्था आसा, देव संदेशकारांची संस्था आसा, गायन मंडळ आसा, सेवाधर्मीक सेवकां आसात. हे भाशेन जायत्यो बांदावळी आनी आमकां हातूंत मिसळ जावंक आनी पवित्र सभेच्या समुदायांत बरो वासो तिरावंक हें देवाचें आपोवणी. भाग्योंत आंतोनीन पवित्र सभेंत हेंच केलें. ओदी करून जेन्ना खोटी शिकोवण पसरत वेताली, पवित्र सभेचे वांटे फुंटे जाताले, तेन्ना तो धिरान हे परिस्थिती मुखार उबो रावलो आनी खोटी शिकोवणीचेर ताणें निशेध मारून खरी पवित्र सभेची शिकोवण राखून दवरली आनी पवित्र सभेच्या कुटुंबांत हो बरो वासो तिरायलो. आनी हाका लागून ताका एक नांव देखून पडलें. ताका हॅमर ऑफ हेरेटिक्स म्हणजे जे पवित्र सभेचेर आड उलयताले तांचेर एक मोट्टेल मारपी, तांची खोटी शिकोवण तोडून फोडून उडोवपी हें नांव पडलें. भयणीनो, आमच्या कुटुंब समुदायांत आमच्या सरभोंवतणच्या समाज समुदायांत आनी फिरगोस समुदायांत आमी बरो वासो अदीक आनी अदीक तिरावंक जें कितें ह्या समुदायांनी सांडलां तें आमी सोदून काडूंक गरज. आमी वाग्योंत आंतोनी सांडलोल्या वस्तूंचो आस्कारी असो पाचारता. घडयास आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत आमचे पवित्र सभेंत बरो वासो दितलें जायतें सांडलां. घडये आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक मान दिवप सांडलां, भोगसणें दिवप सांडलां, बरोबर वेळ सारप सांडलां, बरोबर मागणें करप सांडलां. भाग्योंत आंतोनीचे विनवणेन हें सांडलां तें सोदून काडुया. घडये आमच्या सरभोंवती समाजांत एकामेकाचो हुस्को धरचें मन सांडलां, एकामेकाच्या गोरजांक पावचें आयतें मन उणें जालां. भाग्योंत आंतोनी जें कितें सांडलां तें सोदून काडूंक आमचे बसत विनोती कर म्हूण मागुया. आनी तशेंच घडये आमच्या फिरगोस समुदायांत फिरगोशेच्या वावरांत मिसळ जावची आमची कशी उणी जाल्या. घडये फिरगोशेच्या वावरांत आमचे गूण मिसळ करपाचें मन उणें जालां, कितेंय तरी सांडलां हाचेर आमी खोल नियाळ करून हेंय बी आमकां सोदून काडूंक आदार दी म्हूण भाग्योंत आंतोनी फुडें घालून मागुया. आज आमी भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाच्यान परब करतना हे त्रित्वेचें एकचाराचें समुदायीक जिवीत आमच्या कुटुंब समुदायांत, आमच्या समाज समुदायांत आनी आमचे फिरगोस समुदायांत अदीक आनी अदीक शिवाळ करूंक आमकां भाग्योंत आंतोनीक फुडें घालून कृपा आनी बळ मागुया.